बाब तुम्ही एक BJPचे एक बरे कार्यकर्ते म्हाका एक सांग कशा तरेचो सध्या माहोल आसा पिरो मतदारसंघात ना ओवरऑल जर तुम्ही ऐकला आसत जाल्यार तसो भारतीय जनता पार्टीचो बरे तरेचें वारें पिरोळान आसा आनी फाटल्या जेन्नाच्यान इलेक्शन जायत तेन्नाच्यान भारतीय जनता पार्टी फाटल्यान पिरोळ मतदारसंघ रावलेलो आसा आनी हेवू फावट रावतलो अशें गृहीत धरता। कारण प्रत्येक फावट जे वेळार लोकसभेचें इलेक्शन जाता त्या वेळार भरघोस मतां ही भारतीय जनता पार्टीच्या कमळाक जाता आनी आमचो कॅन्डिडेट श्रीपाद भाऊ असल्या कारणान मात्तूय दुबाव ना की परत एकदां आमी आमचे पिरोळच्यान भरघोस मतां भाऊक आमी दितले। ओके, म्हाका एक सांग भाऊक तुमी मतां दितले म्हणटात की हेज्यान पयलीं कितें जावपाक जाय आशिल्लें जें भाऊ कडेन शक्य जालें ना, कारण खुबश्या कडल्यान टिका जाता भाऊचेर की भाऊन कितें केलां। बरोबर आसा, टिका करप हें तेंच्या टिका करतल्यांचें काम आसा। टिका करप सोपी आसा। हांव टिका करतल्याक सांगूंक सोदतां तुमी एकदां MP जायात आनी पळयात खरेंच तितलें सोंपें आसा। उलोवप सोंपें, काम करप खूब कठीण आसा। जे तरेन भाऊन केलां, आयज भाऊचो 10 नंबर लागता अख्ख्या भारतांत, म्हणजे ताणें जी कामां केल्यां ती खूब केल्यां अशें समजूं येता की उलोवप सोंपें आसा पण काम करप खूब कठीण आसा। आयज भाऊन खूब कामां केल्लीं आहा म्हणूनच तेजी पावती आयज लोक ताका दिता। भाऊचो सांगपाचें म्हणल्यार भाऊ एक सादो सामको सामान्यांतलो सामान्यातल्यान काम करीत येयल्लो आसा। सगळ्यांक मेळोन मिसळोन काम करपी, सदांच हांसत खेळत काम करपी। तो केन्नाच खंयच्याच मनशाक दुखयना। तो खंयच्याय पार्टीचो आसूं, तो काँग्रेसचो गेलो किंवा दुसऱ्या पार्टीचो गेलो म्हणून ते केन्नाच तापोवचो ना आनी केन्ना कितें वायट उतरां दिवचो ना। तेज्या खांदार हात घालून ताका बरेंच सांगतलो। मागीर मतां हो विशय वेगळो आसा। ते तरेन आपले जे तरेन विचार करता तसो लोक मतां मारता। म्हणून भाऊन जायतीं कामां हांगासर केल्लीं आसात। हांव आतां हांगासर आमी शिलवाड्या हांगासर आसा। हांगासर ज्यो स्ट्रीट लायट आसा, जी मेन रोडा वयल्यान हांगा शिला व्हडलें घर हांगासर येयल्लें आसा, ती भाऊच्या फंडांतल्यान जाल्ली आसा। तशेंच MP लेडांतल्यान हांगासर एक रस्तो जाल्लो आसा माट्टी आमाडी हांगासर। तशेंच खामणी देवळा कडेन वयता ती स्ट्रीट लायट जाल्ली आसा। जायतीं कामां हांगासर वेरे वागुर्मे पंचायतीन सुद्दां भाऊच्या थ्रू जाल्ली आसा। आमी कितें आसा, आमी उलयता खंय, आमी केन्ना भाऊ कडेन कामूच घेवन वचना आनी उलयता खंय भाऊन काम करूना, हें चुकीची गजाल। हांव 23-24 वर्सां राजकारणांत आहा, तितूंतले 10 वर्सां भाऊ वांगडा आसा। तेन्ना जी कामां घेवन हांव भाऊ कडेन गेला ती भाऊन आमची केल्लीं आसा। ओके, म्हाका एक सांग, प्रत्येकाची एक मतदाराची इच्छा आसता की जो कोण निवडून येता, जो MP जाता, तेणें खंय तरी एक दीस तरी पासय मारची अशी तुमकां दिसना की तेणें खंय तरी एक प्रत्येक कडेन एक 2-4 ऑफिसां तरी ओपन करची अशी म्हणून, जेणे करून तो त्या टायमार अवेलेबल आसतलो। ना, ऑफिसां ओपन केली म्हणून जायना, त्या ऑफिसाचो उपयोग जावंक जाय। भाऊ असो आहा की तूं केन्ना फोन मार, भाऊ केन्नाच ना म्हणत। तूं केन्ना ताका मेळटा म्हणून सांग, तूं येता, तो येवपाक तयार आसता। आयज कितलेशेच फावट तो वळवय येयल्लो आसा, वेरें येयल्लो आसा, आमी सांगत जाल्यार तो खंय येवपाक तयार आसा। जो मेरेन आमी आमचो प्रोग्राम धरना, भाऊ बेश्टोच कसो येतलो, यो रे आयज आमगेर यो म्हटलो म्हणून कसो येतलो। काही प्रोग्राम आहा ते आमीच ठरप आसता आनी तूं भाऊ यो म्हणून जाय, आपयल्यार तो नक्कीच येता। कशा तरेचें काम आसतलें तुमचें सद्या 7 तारीख लागीं पावता। आमचे पिरोळ म्हणून ही भारतीय जनता पार्टीक लीड मेळटलीच आनी जे तरेन देशान मोदीचे सरकार काम करता ते तरेन हे फावट भारतीय जनता पार्टीचेच सरकार जातलें। मोदीक पळोवन मारतले लोक वोटींग। मोदीक पळोवन मारतले, भाऊकूय पळोवन मारतले। भाऊ आमचो भाऊ। ओके।